पयलें वाचप न्यायकर्ताच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचो दूत आयलो आनी तो ओफ्राच्या शिंदूर रुखा पंदा बसलो. तो रूख अबिएझराच्या वंशाच्या जोवाश आसो. ताचो पूत गिदेयोनान मिदियानितांतावन गांव लिपोवचे खातीर 10 गण्यांत तो मेळतालो. सर्वेस्पराचो दूत ताका दिश्टीक पडलो आनी ताणें ताका म्हळें, बलिश्ट झुजारिया, सर्वेस्पर तुजे सवें आसो. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हज्या धन्या, सर्वेस्पर खरोच म्हजे सवें आसा. तर हें सगळें आमकां कित्याक घडलें? आमच्या पुर्वजांनी आमकां वर्णिल्लीं तीं विचित्र कृत्यां खंय आसात? ताणें आमकां सांगलें, सर्वेस्परान आमकां खरेंच इजिप्तांतलें भायर काडल्यांत, पूण आतां सर्वेस्परान आमकां सांडल्यांत आनी मिदियानितांच्या अधिकाराखाल घाल्यांत. सर्वेस्परान ताचेशी घुंवोन म्हळें, वोस आनी तुजे थंय आसलेले सक्तेन इस्रायल परजेक मिदियानितांच्या हातांतलें सोडय. वय, हांव तुका धाडटां. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हज्या धन्या, हांव इस्रायल परजे कशें निवारूं? पळय, मानासेंत म्हजी कुळी भोवूस ल्हान आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सगळ्यांप्रास निमाणो. पूण सर्वेस्परान ताका म्हळें, हांव तुजे सवें आसतलों आनी तूं मिदियानितांचो तांच्या मदल्या निमाण्या मनशाचो पर्यंत नास करतलोय. गिदेयोनान ताका जाप दिली, म्हाका तुजी कृपा लाभल्या तर म्हजे कडेन उलयता तो तुनसू म्हूण म्हाका कळीस जावच्याक म्हाका एक कुणा दी. हांवें वचोन ताका म्हजी एक काणीक हाडून येसर, दया करून हांगासो वचनाका. ताणें जाप दिली, तूं पाटी येसर हांव हांगास रावतलों. गिदेयोनान वचोन एक बोकड्या पील मारलें आनी एक एफा गोवां पिट्याच्यो बकऱ्यो तयार केल्यो. ताणें बोकड्या पिलाचें मांस एक दाल्यांत घालें आनी एका आयदनांत कडी वतली आनी हें सगळें शिंदूर रुखा मुळांत हाडून देवदूतां मुखार दवरलें. तेन्ना देवदूतान ताका म्हळें, मांस आनी बकऱ्यो घेवन ह्या कटपाचेर दवर आनी कडी वत. गिदेयोनान तशेंच केलें. सर्वेस्पराच्या दुतान आपल्या हातांतली बेतकाटी मुखार हाडली आनी तिचे तकलेन मांस आनी बकऱ्यो आपडल्यो. तेन्ना कटपातावन उजो भायर सरलो आनी ताणें मांस आनी बकऱ्यो ग्राशिल्ल्यो. पूण सर्वेस्पराचो दूत गिदेयोनाच्या दोळ्यां मुखलो नापायस जालो. हो सर्वेस्पराचो दूत म्हूण गिदेयोनाक समजताच ताणें म्हळें, हाय सर्वेस्परा देवा, हांवें सर्वेस्पराच्या दुताक मुखामुखी पळयलो. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, शांती तुजे सवें आसूं, भियेनाका, तूं मरचो नाय. गिदेयोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस्परस शांती म्हूण नांव दिलें. ही वेदी आज पर्यंत अबिएझराच्या वंशजांच्या ओफ्रांत आसा. देवाचें उतर हें. कीर्तन. ताका भियेतल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या. ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ती करतली. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें आनी सर्गार तावन नीत आमचेर नदर घालतली. सर्वेस्परस आमकां सूख शांती दितलो. आमची भूंय आमकां पीक दितली. नीत ताचे मुखार चलोन वेतली आनी शांती ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली. मातेवा प्रमाणें सुवार्ता. तवळ जेसू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. एक खरें तरी सुवेच्या बिड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राज्यांत तितले ससारायन रिगासो ना. इतलें आयकून ताचे शीस ताटक जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेसू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो,
मनशाक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर संगती साध्य. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगतां, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनाचेर बसून आसतना आपलो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाव भयणींक, आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक आनी भुंय बाट सांडलां, ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटले आनी तो सस्नीक जिवीत जगतलो. पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतर हे